हरे कृष्णा. आयच्या गौर कथान तुमचं स्वागत करता. सर आयज दीस 18 आसा. जरी आमी फाटले खूब दीस गौर कथा करता म्हटल्यार हो आयज जो आमी अध्याय घेतला तो मध्य लिलाचो 20वो चॅप्टर 2.20 आसा तो. तर तेचे काल आमी थोडे उल्लेख केल्ले. आयज हांव फूल अर्देवर उलोवचो ना. जितले थोडेशे मुद्दे आहा तेचेर हांव चर्चा करतलो. मातसो बेगीन आयचो क्लास सोंपयतलो. तर हेचे कोणाक जाय न्हू हेचेर फूल 20 मध्य लिलाचो 20वो अध्याय आसा तो वाचूं शकता. तेचेर फूल स्पश्टीकरण आसा. आमकां देवाचे कसले कसले अवतार आसता, देव कितली विभूती, खंयच्या हातीन शंख चक्र गदा आसता, तेचें नांव कितें पडटा, आमच्या हांगाचेर आमी 12 जाग्याचेर जे मंत्र म्हणून देवाची नांवां घेता तेंचे नांवाचे तांकां नांवां कशीं दिल्यात आनी विस्तार कृष्ण कसो करता तेचेर सगळे विभूती कृष्णाची जी सगळी विभूती आसा म्हणजे ऐश्वर्य आसा तेचे बद्दल उल्लेख आसा. हे सुमार 250च्यासून चड 290 सुमार श्लोक आहा. खूब श्लोक आहा ते अर्द्या वरान करपाक खूब ना. म्हटल्यार ते प्रामुख्य जे उपदेश दिल्ले सनातन गोस्वामी तेचेर हांव थोडीशी चर्चा करता. जशें काल आमी थोडी केल्ली, आयज हांव आनीक मातशी थोडी ताका एड करता. कित्याक हें आमकां कळपाक खूब गरजेचें आसा. कित्याक हे जर तत्व आमकां कळना न्हू कृष्णा बद्दल जाल्यार कृष्ण भक्ती करपाक खूब मुश्कील जाता. पूण जेन्ना आमी कृष्णाचें तत्व ना कृष्णा बद्दल मातशें ज्ञान आसा न्हू तेन्ना मातशी भक्ती करपाक सहज जाता. तर एक श्लोका बद्दल चैतन्य महाप्रभू हांगा खास चर्चा करता. तर हे देवाचे जे 3 स्वरूप आसा ते आमकां सारके कळपाक जाय. कित्याक आमी जेन्ना भक्ती मार्गान पालन करता पूण लोक खूब केन्ना केन्ना प्रश्न विचारता. लोकांक दिसता देव म्हणजे कितें शक्ती, नाल्यार देव म्हणजे उजवाड म्हणटा, थोडे म्हणटा देव म्हणजे एक आवाज, नाल्यार देव म्हणजे अज्ञात व्यक्ती ताका कोणाक खबर ना. म्हणल्यार देवाचें खरो स्वरूप कितें आहा तेचो उल्लेख श्रीमद भागवतम करता आनी ते उदाहरण सगळें दिता. तर वदन्ति तत्त्वस्विदं तत्त्वमे ज्ञानम अद्वयम ब्रह्मेति परमात्मा इति भगवान इति शब्दते. तर हो श्लोक सांगलेलो आसा तितून देवाचे 3 स्वरूपा बद्दल चर्चा केल्ली आसा. तर 3 स्वरूप कशें आसा म्हणटा, सगळ्यांत पयलीं आसा ब्रह्मेति. ब्रह्मेति म्हणजे देवाचो ब्रह्मनाच्या रुपान स्वरूप आसा. देवाच्या आंगांसून जो प्रकाश येता, उजवाड येता तेका ब्रह्म म्हणटा. तर तो पयलो स्वरूप देवाचो आसा तो ब्रह्म. हे खुबशा लोकांची इच्छा आसता ब्रह्मान विलीन जावपा खातीर. तर ब्रह्म देवाचो एक पयलो स्वरूप आसा. ते सगळो उजवाड सगळो प्रकाश आसता. म्हटल्यार देवाक दुसरे आनीक 2 स्वरूप आसा. ब्रह्मेती, दुसरो आसा परमात्मा. परमात्मा येती म्हणटा. दुसरो परमात्मा प्रत्येक व्यक्तीच्या काळजान परमात्मा स्वरूपान देव वास करता. तर आमच्या हृदयान परमात्मा आसा, जानवरां आसूं पक्षी आसूं सगळ्यांच्या हृदयान परमात्मा आसा. तर ब्रह्मेती परमात्मा येती. आनी तिसरो म्हणटा भगवान इति शब्दते. तिसरो स्वरूप देवाचो आसा तो म्हणजे भगवान. देवाक साक्षात स्वरूप आसा. देवाक हात आसा, पांय आसा. जशें आमकां हात पांय आसा तशें देवाकूय आसता. फक्त देवाचे आनी आमचे जे हात पांय आसता तितून अंतर कितें आसता ते सच्चित आनंद आसता. आमच्या भाशेन जे हाडां मांसाचे देवाचे हात पांय आसना, तेचें शरीर आमच्या भाशेन आसता. तेचें शरीर दिव्य आसता. सत चित आनी आनंदाचें केल्लें आसा. सत म्हणजे शाश्वत, जे तेचो आदी ना आनी अंत ना ताका सत म्हणटा, इटर्नल म्हणटा ताका. चित म्हणजे ताका फूल ज्ञानमय आसा, ताका फूल आनंदाचो म्हणजे जे ज्ञान आसा, नॉलेज तेचो भंडार आसा. आनी आनंद, आनंद म्हणजे सगळे खुशी नाल्यार आनंदाचो भंडार आसता. तर अशें तेजें शरीर आसा. सच्चित आनंद विग्रह. विग्रह म्हणजे एक स्वरूप आहा ताका, अशेंच ना. तर पळोवपा उदाहरण दिता. जशें आमी हातीक जेन्ना ग्लावज घालता तेन्ना ग्लावसाक हातीचो शेप येता. तशेंच आत्माक हे शरीर शेप कित्याक येयला, कित्याक आत्माचो स्वरूप तसोच आसता. आत्माक 2 हात दोळे सगळे आसता म्हणून आमकां हात पांय सगळे आसा. तर हे पयलो आस्पेक्ट 3 स्वरूपां ताका खुबशीं उदाहरण आसा. 2 उदाहरण हांव तुमकां सांगता कळपा खातीर. प्रभुपाद 2 उदाहरण दिता. एक उदाहरण आमी कळपाक जाय. सूर्य जो आसा, सूर्याचे सगळे 3 भाग आसता. एक म्हणजे सूर्यप्रकाश. जेन्ना आमी सूर्य आतां हांगासर बसला म्हाज्या तोंडाचेर एक सायडीन सूर्यप्रकाश पडटा. कित्याक म्हाजे लेफ्ट सायडीन दावे सायडीन हे आसा सूर्य पडटा. तर सहज सूर्यप्रकाश आसा तो सुर्याची एक शक्ती. तर तो देवाचो ब्रह्मस्वरूप. जशी दुसरो पयशी हांव भायर वचून पळय जाल्यार सूर्य म्हाका एक ग्लोब गोल दिसतलो. आतां तरी दोळ्यान दोळे घालून पळोवंक शकता, सूर्याक डायरेक्ट पळोवंक शकता. पण दनपारचो बीन सूर्याक पळोवपाक मुश्कील जाता, पळोवंक शकना कित्याक दोळे पिडे जातले. तर सूर्य आमी जेन्ना पयरसून पळयता ताका ग्लोब म्हणटा. सूर्य जाल्यार ग्रह म्हणटा, ते पयसून दिसता. ते दुसरो स्वरूप तो म्हणजे परमात्मा स्वरूपान देव कसो आसा तो. आनी तिसरो जशें आमी शास्त्र सांगता की सूर्यग्रहाचेर थंयसर सूर्य देव रावता. तर सूर्य देव जो आसा तो भगवान स्वरूप आसा. तर हे तिसरे 3 स्वरूप. उजवड म्हणजे कितें, ब्रह्मन स्वरूप. सूर्य ग्लोब नाल्यार ग्रह आहा ते परमात्मा स्वरूप देवाचो. आनी
सूर्य देव जो व्यक्ती आसा तो भगवान, तशेंच देवाचे 3 स्वरूप आसता. आचार्य आमचें आनी एक उदाहरण दिता. पयसून आमी जेन्ना एक दोंगर पळयता न्हू, दोंगर आमकां केन्ना केन्ना ब्रावन नाल्यार ग्रीन ग्रीन असो दिसता पयसल्यान पळयत जाल्यार, एक 5 किलोमिटर पयसून पळयत जाल्यार. पूण जेन्ना आमी लागीं लागीं येता तेन्ना कितें जाता, कळटा की दोंगराचेर कितें झाडां आसा, दोंगराचेर मातशी घरां बांदलेलीं आसा, दिसता जशें लागीं लागीं हिल स्टेशन आसा जाल्यार. तर पयसल्यान आमी जेन्ना देवाक पळयता तेन्ना आमकां तो ब्रह्मन हो दिसता, म्हणजे ब्रह्मन फक्त उजवाडूच दिसता आनी कांय ना कशें दिसता. पूण जेन्ना आमकां साक्षात्कार आमचो वाडटा, लागीं वयता तेन्ना कळटा अरे देव तर आमच्या काळजान आसा, सगळ्या प्रत्येक जिवात्म्याच्या काळजान आसता. तर तो दुसरो स्वरूप म्हणजे परमात्मा स्वरूपाचो जाणीव येता. म्हटल्यार जेन्ना आमी भक्ती मार्ग पालन करता जशें, तेन्ना ते दोंगराचेर आमी वयता, ते दोंगराचेर वचून कळटा अरे थंय तरी लोक रावतात, थंय जानवरां आसा, थंयसर कितल्यो गाडयो सरी आसा. जेन्ना आमी साक्षात दोंगराचेर वयता तेन्ना कळटा. तशेंच जेन्ना आमी भक्ती मार्ग पालन करता तेन्ना आमकां कळटा देवाक स्वरूप आसा. फक्त देवाक स्वरूप न्हू, देवाची आमी सेवा करूं शकता, देवाक आमी फॅन घालूं शकता, देवाक आमी उदी काडून दिवं शकता, देवाचे पांय आमी मसाज करूं शकता, खूब सेवा आसा. देवाचे विग्रह आसा तेन्ना आमकां कळोन येता. तर हे 3 स्वरूप, हे तत्वां आसा न्हू, हे सगळे भक्तांक कळपाकूच जाय की देवाचे 3 स्वरूप आसा ते. आनी खुबशे जाण खास करून भगवद्गीताचेर ह्या टिका दिल्ल्या आसता, लोकांक खबर आसना की देवाक 3 स्वरूप आसा म्हणून. तर लोक कितेंय टिका दिता. हालीं आमी हांगर थिवीम सरी हांगर जेन्ना आमी भगवद्गीताचेर हे घेता, प्रवचन घेता, तर लोकांचे खूब व्हडले व्हडले जाणीव नांवां आसली, तेंची नांवां हांव घेयना, तेंच्यांनी सगळ्या रॉंग टिका दिल्ली आसा. तांकां स्वता तेंचे आमकां समजूंक जाय तेंच्यांनी उद्देश कितें आसलो. तांकां देवान धाडलेले की लोकांक भ्रमीत करपा खातीरूच धाडलेले. त्या खातीर लोक भ्रमीत जाल्लेले आसा, लोकांची भगवद्गीता सगळें सारकें समजना. म्हणल्यार त्या खातीर भागवत जेन्ना आमी वाचता कळटा की देवाचें आमकां 3 स्वरूप आसा म्हणून. तर हो तत्व सारको क्लियर जावपाक जाय, केन्ना आमी कन्फ्युजन आसपाक जायना ह्या तत्वान. दुसरें, भगवद्गीतान कृष्ण दुसरे आपल्या शक्ती बद्दल सांगता आनी प्रामुख्यान पंचमहाभूत 5 आपले शक्ती आसा म्हणटा. म्हणजे पयली म्हणटा पृथ्वी, दुसरी म्हणटा हे आसा अग्नी आसा, मागीर जल आसा, वायू आनी आकाश. म्हणजे अर्थ, वॉटर, फायर, एअर, इथर. आतां पृथ्वी, जल आसतलें, मागीर अग्नी आसता, वायू आनी आकाश आसता. तर ह्यो 5 आपल्यो शक्ती आसा म्हणटा. ह्याच्या शिवाय कृष्ण सांगता की आपल्यो आनीक 3 शक्ती आसा म्हणटा, त्यो म्हणजे मन, बुद्धी आनी अहंकार. तर हे 3 शक्ती आसा. ह्यो बहिरंग शक्तीन येता, म्हणजे भौतीक शक्तीच्या हितून येता म्हटल्यार आपली अंतरंग शक्तीच्या भितर आनी एक शक्ती आसा आनी ती म्हणजे आत्मा. टोटल 9 आसा. पंचमहाभूत 5, अर्थ, वॉटर, फायर, एअर, इथर. मागीर तिसरें मन, बुद्धी, अहंकार, मायंड, इंटेलिजन्स एंड फॉल्स इगो, आनी मागीर आत्मा येता. तर हे कशें आसा, पंचमहाभूत कवरिंग आसता, त्याच्या भितर हे मन, बुद्धी सूक्ष्म आसता. पंचमहाभूत आमी पळोवंक शकता, ताका स्थूल्य म्हणटा. स्थूल आमी हात लावंक शकता, पळोवंक शकता. आमी फक्त हे सोडून आकाश दिसना, म्हणल्यार आकाश आसता आमच्या शरिरान. तर हे आमी खास करून आमची जी शरीर आसा पृथ्वीर रावता तेंचे भितर पृथ्वी प्राधान्य आसता, म्हणजे आमचे अर्थ एलिमेंट चड आसता. वॉटर जरी आमी म्हणटा 70% आसा, म्हटल्यार तरी आसतना जे पृथ्वीचे हे आसा एलिमेंट आसा ते आमच्या भितर प्राधान्य आसा. 70% आमी वॉटर आसात. म्हटल्यार हे स्थूल आसता ते हात लावंक शकता, दिसता आमकां ते, म्हणजे आमी शरीर पळोवंक शकता. सूक्ष्म आसता ते दुसरे शरीर ते आमी पळोवंक शकना, जशें मन कोण पळोवंक शकना, बुद्धी आमकां दिसना, अहंकार तर दिसत ना खूब जाणांक. म्हणजे हे 3 सूक्ष्म शरीर दिसना. आनी त्याच्या भितर जे आसता ते आत्मा आसता. तर हे सरी आमकां जे कॉन्सेप्ट आहा सारको कळपाक जाय की कशें शरिराचें निर्माण कशें जाल्लें आसा. तर भागवतमाच्या 3ऱ्या स्कंदान कपिल मुनी आपल्या आवयक सांगता की शरीर कशें निर्माण जाता, खंयच्या स्तराचेर कितें जाता, 15 दिसांनी कितें जाता, सगळ्यांत पयलीं कान येता, मागीर कितें जाता, कशें डेव्हलपमेंट जाता ते. तर 3 म्हयन्या मेरेन सुमार 7 म्हयन्या मेरेन सारके आख्खे जे भुरगे आसता डेव्हलप जाता. तर प्रत्येक शणी केन्ना केन्ना कितें जाता तेचेर उल्लेख केलेलो आसा. तर भागवतमाचो तो 3रो स्कंद वाचूं शकता. खास करून कपिल मुनी आपल्या आवयक सांगता, देवहूतीक सांगता आसतना ते. तर हे सरी आमकां कळोंक जाय की कशें 3 शरीर आसता. आनी कृष्ण म्हणटा तो आत्मा आसा तो आपलो म्हणटा, आपलो अंश आसा म्हणटा. ते खातीर जे कृष्णा कडेन गूण आसा न्हू ते आमकांय गूण आसता. जशें व्हडलो समुद्र आसा, तितूंतलो आमी एक तांबयो भर उदीक काडलो जाल्यार ते तांबया भर उदकान सरी ते समुद्रान जितले गूण आसा न्हू ते गूण ते तांबया भितर उदकानूय आसता. तर आमी देवा वांगडा एक आसा, म्हटल्यार ते कितें गुणात्मक क्वॉलिटी जी आसा आमची एक आसा. क्वॉन्टिटी नाल्यार संख्यात्म म्हणटा ताका, संख्या नाल्यार क्वॉन्टिटी आसा ती डिफरंट आसा. समुद्र इतलो व्हडलो, ताका हजारांनी लाखांनी लिटर उदीक आसतलें भितर, कितले मेजूंक शकना आमी. आनी तांबयान कितले, तांबयान आसून 1-1.5 लिटर, जर 2 लिटरां कमी आसतले, 1 लिटर 1.5 लिटर सुमार आसता. तर ते आमकां कळपाक जाय की देवा वांगडा आमी एक आसा, म्हटल्यार
आमचो गुणाच्या रुपान आमी देवा वांगडा एक आसा. म्हटल्यार आमची संख्या जर घेत तर ताका संस्कृतान अनु म्हणटा. आमी जी आत्मा आसा ताका अनु म्हणटा. देव आहा तो विभू. विभू म्हणजे व्हडलो आसा आनी आमी एक बारीक अंश आसा. आमी देवाचो एक अंश आसा म्हणल्यार धाकटे आसा आनी देव आसा ते विभू आसा, व्हडले आसा आनी आमी तेची सेवा करपाक जाय. तर हो दुसरो कॉन्सेप्ट कळपाचो खूब गरजेचो. हो सनातन गोस्वामी चैतन्य महाप्रभू सारको शिकयता कशें. आनी सनातन गोस्वामी फुडें सांगता हे आपूण तुका शिकयता, तुमी प्रचार करपाक जाय. तेणी पुस्तक सगळें बरयलां, तुमकां सांगलां खूब बूक बरयला हेचेर की कशें कृष्ण तत्वा बद्दल कळपाक जाय. कृष्ण तत्व आमचें तत्व कितें आसा तें कळपाक जाय. दुसरें दुसरें तत्व आसता. शिव तत्व आसता, मागीर प्रकृतीचं तत्व आसता म्हणजे माया तत्व. तर अशें खूब तत्व आसा तेची आमकां इन्फॉर्मेशन आसली न्हू जाल्यार भक्ती करपाक खूब सहज जातलें. तेन्ना आमी अपराध जेन्ना नामा अपराधान आमी केन्ना केन्ना अपराध करता की शिवजीक विष्णू समान समजता केन्ना केन्ना. जाल्यार थोडे म्हणटा माया देवी, जाल्यार देवी आसा ती सगळ्यांचो स्त्रोत आसा. थोडे तर गोंयांत तर इतलें म्हणटा की गणपती सगळ्यांचो स्त्रोत आसा. तर असले आमी अपराध केन्ना करचे ना. गणपतीचो बापूय आसा तो स्वता देवाचें नाम स्मरण करता. शंकरजी स्वता रामाचें खास करून शंकरशणाचें नाम स्मरण करता. तर ते आमकां जेन्ना तत्व खबर आसा तर आमी असले मिस्टेक करचे ना. आमी अशें म्हणचे ना ना सगळे देव एक न्हू. तर फाल्यां आमी म्हणीर फाल्यां न्हू आयजूच इलेक्शन रिजल्ट येवपाक सगळे चीफ मिनिस्टर, सगळे मंत्री चीफ मिनिस्टर हे पिशेपणां. चीफ मिनिस्टर एक्टर आसता आनी ती पदवी आसा. फाटल्या काळान प्रमोद सावंत आहा, डॉक्टर प्रमोद सावंत, फुडें कोणूय जावं शकता. तर ही पदवी आसा. तशें देव एक आसा, बाकीचे सगळे आसा ते ताका डॅमिगॉड म्हणटा. ते देवी देवता आसा म्हटल्यार ते पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान न्हू. आतां सरी ह्या चॅप्टरान सरी ह्या देवाची 2 नांवां बद्दल उल्लेख केला आसा. देवाक ना 2 नांवांचे उल्लेख आसा. एक देवाक म्हणटा स्वयं भगवान. हे पयलें नांव आसा देवाचें. स्वयं भगवान म्हणजे कितें, फक्त कृष्णाक आमी हें लावंक शकता की स्वयं भगवान म्हणून. कृष्ण आसा तो स्वयं भगवान आसा. तर हें एक नांव आसा देवाचें. आनी दुसरे सरी एक नांव तेचेर उल्लेख काडटा की कृष्ण जो आसा तो हें आसा म्हणटा परम हें आसा, भक्त आसा. तर ती नांवां वरसून सरी आमकां केन्ना केन्ना कळटा की कोण देव तो. जर्मनीचो एक दादलो, एक फॉरेनर इंडियन येयल्लो आनी ताका रिसर्च करपाक जातलें की कोण खरो देव म्हणून. कित्याक तुमच्या इंडियन म्हणटा तुमी कितले देव आसा. तर तो सगळे म्हणजे काश्मीर ते कन्याकुमारी मेरेन जितलीं देवळां आसा न्हू सगळ्या देवळांनी तेणी भ्रमण केलो. आनी ताका जेन्ना विचारलें न्हू तुमी सगळ्या देवळांनी गेला आनी तुजी रिसर्च आशिल्लो तेचो परिणाम कितें काय म्हणटा, तुका कोण देव खो दिसता का म्हणून. तेणी दोळे धापून सांगलें आपूण सगळ्या देवळांनी गेला म्हणटा. तुमची जितली जितली व्हडली देवळां आसा तितून गेला आनी आपूण सांगूंक शकता की कृष्णा इज द सुप्रीम पर्सनॅलिटी गॉडेड. हे कृष्णा देव आसा म्हणून. तर सगळें म्हणल्यार हेणी वेद वाचूंक ना, हेणी भगवद्गीता वाचूंक ना, काय वाची नासता. ताका कशें कळ्ळें काय म्हणून कृष्णा देव म्हणून ते. तर तेणी जे उत्तर दिलें न्हू तेणी सादें उत्तर दिलां. म्हटल्यार तें उत्तर आमकां समजूंक जाय की ते उत्तरान सगळें तत्व आसा. तेणी सांगलें की आपूण ज्या ज्या देवी देवताचेर गेलो प्रत्येक देवी देवता कितें ना कितें करतालो. आपूण गेलो शिवजी पयला, थंयसर ध्यान मग घालून थंय कोणाचें तरी नांव घेता, नाम स्मरण करता, हातीन तेच्या माळा आसा. आपूण दुर्गा देवीच्या देवळान गेलो, तिच्या हातीन हें आसा म्हणटा व्हडले त्रिशूल आसा, व्हडले व्हडले हत्यार आसा, मारपाक आहा तयार ते कोणाक तरी अशी. आपूण प्रत्येक देवी देवता गेलो, कोण तरी थंय आशिर्वाद दिता, कोण कितें ना कितें करता म्हणल्यार ते मुर्त्यो सगल्यो कितें ना कितें तितून आसा. फक्त आपूण जेन्ना कृष्णाच्या देवळान गेलो तो कांय करिना म्हणलो. तो मुल्ली घेवन ते बासुरी वाजयता म्हणलेलो. तो तर देव कोण आसतलो जाका कांय काम ना. आनी हें खरें आसा, देवाक अशें म्हणटा देवाक कांय काम ना, पूण तरी आसतना सगळीं जी कामां सृश्टीची देवाच्या आदेशानुसार जाता. थंय महाविष्णू आरामान न्हिदलेलो आसता पूण तरी सगळीं कामां तेची जाता. तशें आमी फाल्यां न्हिदात तर न्हिदलेल्या आमची कामां जावची ना. आमी म्हणूं शकना न्हिदता चल ब्रेकफास्ट तयार जातलो, तशें केन्ना जावचें ना. म्हटल्यार देव न्हिदोन सगळें कार्य करूं शकता. आनी तेची निद्रा जी आसा ताका योग निद्रा म्हणटा. तो योगान न्हिदता, आमच्या भाशेन न्हिदना तो. आमी न्हिदले जाल्यार तमगुणान वयता. म्हटल्यार देव जेन्ना न्हिदता तेन्ना शुद्ध सत्वान आसता ते. तर हे दुसरो सरी आमकां ते 8 हे आसा आनी आत्मा कसो तेचें ज्ञान आसपाचें खूब गरजेचें. आनी ते शिला सनातन गोस्वामीक चैतन्य महाप्रभून शिकयल्लें आसा. फुडें सारको हो मुद्दो आसा सारको आमकां कळपाकूच जाय. हो जर आमी मुद्दो चुकलो न्हू आख्खी भगवद्गीता वाचून तेचो आमकां कांयच फायदो जावचो ना. तर भगवद्गीता सगळें शास्त्र आसा ते वाचून आमकां कितें कळपाक जाय तेचेर ताका शिकयता. म्हणजे आमी आख्खें शास्त्र वाचता, पुराणां वाचता, भागवत वाचता, महाभारत, रामायण वाचता, सगळें वाचून कितें कळपाक जाय, वॉट वी हॅव टू नो आफ्टर रिडींग द शास्त्रस ऑर स्क्रिप्चर्स. तर तेन्ना सांगता की पर्पज ऑफ वेदास इज टू नो कृष्णा. वेदा जे आसा तेचो मूळ उद्देश आसा कृष्ण कोण तो कळपा खातीर. भगवद्गीतान कृष्ण स्वता 15व्या अध्यायाच्या 15व्या श्लोकान उल्लेख करता. ते सांगता
सर्वस्व चाहम हृदि सन्निविष्टो मत्तर स्मृतीर ज्ञानम अपोहनम च वेदेचे सर्वे अहम एव वेद्यो म्हणटा. वेदा वाचून आपणाक कळपाक जाय म्हणटा. बेश्टे वेदा वाचल्यान जर आपणून कोण तो कळोंक ना जाल्यार वेदा वाचून कांयच फायदो ना म्हणटा. तर हो 15.15 15व्या अध्यायाचो भगवद्गीताच्या 15वा श्लोक जर कोणाक याद धरपाक जाय 15.15 आसा. तर थंय कृष्ण सांगता की आपूण जे सगळे वाचून त्याचो फळ स्वरूप आपणाक कळपाक जाय म्हणून. त्या खातीर शिला प्रभुपादाच्या कृपेन आचार्याच्या कृपेन आमकां भक्ती मार्गाच्या स्वरुपान आमकां सारकें एसेन्स दिल्लेलें आसा. आमी सगळे वाचून मागीर निमाणे जेन्ना आमी कळटले कृष्ण भक्तीत करपाक जाय ते खातीर आमकां खास इस्कॉनान आनी बाकीची संप्रदाय सुरवातेकसून भक्ती मार्गान लायता. कित्याक सारूच तो आहा, सार आसा कृष्ण कोण तो कळपा खातीर. जर आमकां कृष्ण कोण तो कळ्ळो फुडें कितें करपाक जाय त्याची भक्तीत करपाक जाय. त्या खातीर आमची सुरवातूच जाता कृष्ण भक्ती आनी तितून नाम स्मरण देवाचें घेवप तें सर्वोत्तम आसा. त्या खातीर कलियुगान जेन्ना आमी देवाचें नांव घेता तें सारकें श्रेश्ठ आसा. तर हे तत्व सरी आमकां पर्पज ऑफ वेदास हो कळपाक जाय. सनातन गोस्वामीक सारकें शिकयता की लोकांक सनातन गोस्वामीक सगळें खबर आसलें. चैतन्य महाप्रभू उपदेश दिता ते सनातन गोस्वामीक न्हू. आमकां कळपाक जाय सनातन गोस्वामी इतलो पंडीत कोण नाशिल्लो. आख्ख्या ते वाठारांत सनातन गोस्वामी रूप गोस्वामी व्हडले पंडीत आशिल्ले. तांकां सगळें खबर आसलें. पूण तरी ते इतले नम्र आसले. ते विचारता सनातन गोस्वामी विचारता आपूण कोण, आपलो आनी देवाचो संबंध कितें असले नम्र प्रश्न विचारता. अशें ना की ताका खबर नासलें, ताका खबर आसलें. त्या खातीर अशें म्हणटा आमकां ज्ञान जर खबर आसा पूण तरी आसतना आमी ते गुरू कडल्यान आयकपाक जाय. कित्याक गुरू कडल्यान आयकलेले तेन्ना तें ज्ञान आसा तें विज्ञान जाता, आमकां साक्षात्कार प्राप्त जाता. नाजाल्यार तें ज्ञान आसतलें आमी तें केन्ना आमच्या जिवनान वापरचें ना. फक्त ज्ञान आसा, खूब लोकांक खबर आसा आनी आपणाक भगवद्गीता 700 श्लोक खबर आसा. पूण प्रभुपाद म्हणटालो असले लोक जे म्हणटा जाका 700 श्लोक खबर आसा जाल्यार 4-5 श्लोक थोडे श्लोक खबर आसा तांकां विचार म्हणून तांकां मुद्दम विचारा की एक श्लोक तुमच्या जिवनान तुमी पालन करता काय म्हणून. लोक श्लोक व्हडले व्हडले सांगता म्हटल्यार एक श्लोक पालन करता जिवनान. लोकांक मातशें मांसाहार सोड म्हटल्यार जायना, लोकांक जुगार सोड म्हटल्यार जायना, लोकांक परस्त्री संग सोड म्हटल्यार जायना, बारीकशे नियम पालन करपाक जायना. आनी म्हणटले आपणाक सगळें खबर आसा. सगळें खबर आसा कितें शुद्ध सत्वगुणान येवपाचे 4 धर्माचे जे खांबे आसा ते पालन करपाचे खूब आवश्यकता आसता. ते धर्माचे 4 खांबे सगळे लोकांक खबर आसना कितें आहा ते आनी ते फुडले सोडून दी. त्या खातीर जेन्ना असले ज्ञान आसा ते आमकां कळपाकूच जाय. जरी हे चॅप्टर आमी खूब फावटी स्कीप करता एका फिलॉसॉफी म्हणून, पूण फिलॉसॉफी खबर ना जाल्यार भक्तीन आमी हालतले. कित्याक फुडें फुडें जेन्ना वयता लोक जेन्ना प्रश्न विचारतले आनी भारतांत तरी असली इतले अपसंप्रदाय आसा, इतले रॉंग इन्फॉर्मेशन मार्केटान आसा. जर तुका खरी इन्फॉर्मेशन खबर ना, खरें ज्ञान ना जाल्यार तुमी बिविल्डर जातले. अशें म्हणटा कोणाक भांगार विकते घेवपाक जाय ताका खबर ना भांगार कितें तें. लोक जेन्ना तो बाजारांत वयतलो लोक फटयतले ताका सादो गुणो दितलो म्हणटा हे भांगार म्हणटले. तर आमकां भांगार कितें तें खबर आसपाक जाय, खरें ज्ञान कितें आहा तें खबर आसपाक जाय. त्या खातीर सनातन गोस्वामी चैतन्य महाप्रभू सारकी शिक्षा दिता आनी ती वाचपाचें खूब गरजेची आसा. सुमार 301 श्लोक 250 चड. हांव हांगा येवचे पयलीं 261 श्लोक आसलेले, त्याच्याकून चड आहा ते, इतलेच ना ते. तर हे फुडें कृष्णाच्या बद्दल सगळें आमकां ज्ञान आसपाक जाय. लोक खूब फावटी म्हणटा कृष्ण देव न्हू, पूण सगळे शास्त्र आसा न्हू ते सारकें सांगता. अर्जुनान जेन्ना भगवद्गीतान उल्लेख केलो तेणी सांगलें तूंच देव म्हणून आपूण मानता. आनी अर्जुन म्हणटा आपूण सांगिना म्हणटा, तो नांवां घेता व्हडल्या व्हडल्या साधूंची. असीत देवल नारद, असीत ऋषी म्हणटा तो मानता म्हणटा, देवल मुनी मानता, नारद मुनी सांगता की तूं देव म्हणून, आपूण सांगिना म्हणटा. तर अशें ना की आमी सांगता कृष्ण म्हणून. तो सांगता जी गोस्वामी आपले कृष्ण संदर्भान सांगता की देव कोण, देवकी आनी वसुदेव हेचो चेडो आसता तो देव म्हणटा. आनी तो कोण कृष्ण, ताका नांव आसा वासुदेव. तर वसुदेवाचो जो चेडो आसा तो कृष्ण, ताका वासुदेव कृष्ण म्हणटा, तो देव म्हणटा. त्याच्या फुडें उल्लेख केलो आसा जो नंद आनी यशोदाचो चेडो आसा तो देव. तर तेंची नांवां आवय बापायची नांवां दिल्लीं आसा. तर आमी कोणाकूय देव म्हणूंक शकना. एक उदाहरण दिता. आतां कलियुगान कल्की अवतार येवपाचो आसा. आतां कल्की तुमी बाजारांत पयशे खुबशे आपूण कल्की म्हणटा, आपूण कल्की आशिर्वाद दिवंक त्याच्या दर्शनाक पयशे सगळे घेता आनी आशिर्वाद दिता आनी आपूण कल्की म्हणटा. म्हणल्यार कल्की जो आसा ताचो उल्लेख केलेलो आसा. कल्कीच्या बापायचें नांव दिल्लेलें आसा. कल्कीच्या बापायचें नांव विष्णू यश. त्याच्या खंयच्या जाग्यार ताचो जन्म येतलो ते सगळें दिल्लें आसा. तो जागो जो आसा संबाला बिहारान पडटा. तर हे उल्लेख केल्लेलो आसा. तो बापूय कोण आसतलो, तो खंय येतलो, तो कसो येतलो त्याचो उल्लेख केल्लो. तो घोडो घेवन येतलो आनी त्याचो घोड्याचो रंग आसता श्वेत म्हणजे गोरो म्हणजे व्हायट कलरचो घोडो आसतलो. आनी कसले शस्त्र घेवन येवचो ते सगळे उल्लेख केलो. तो तलवार घेवन येतलो, बंदूक घेवन येवचो, तलवार घेवन येतलो आनी सगळ्यांचो नाश करतो आनी पुनर तो सत्ययुगाची पुनर्स्थापीत करतलो. म्हणजे कलियुगाचे अंत म्हणजे जेन्ना शेवट, कलियुगाची आयु जी आसा 4,32,000 वर्सां. हे सगळे ज्ञान आमकां भागवत वाचून मेळटा. अशें ना की आमी हे केलां म्हणून आपल्या मनान येयला ते घातलें.
4,32,000 कलियुगाची वर्सां आसा, भितरली फक्त आतां 5,000 सुमार 544 सुमार, म्हणजे कृष्ण जान जितली वर्सां आला म्हणजे सुमार 5,500 वर्सां जाल्लेली आसा सादारणपणे. तर आनीक तुमी चिता 4,32,000 फक्त 5.5 वर्सां गेल्या म्हणजे 4,27,000 वर्सां उरल्या आनी कलियुगाची. आनी आतांच आमी पळयता की कलियुग इतलो सारको दुशीत जाल्लो, लोक इतले कोण धर्म सारको पालन करिना आनी फुडें आमी चिंतूं शकता कितें जातलें तें. तर हे इतलो उपकार आमचेर कित्याक आसा, कित्याक चैतन्य महाप्रभू अवतरीत जाले आनी शिला प्रभुपाद हे जे हरे कृष्ण आंदोलन आहा ते सुमार 10,000 वर्सां चलतलें. म्हणजे आनीक 10,000 वर्सां चैतन्य महाप्रभू येयल्या उपरांत म्हणजे 9,500 वर्सां लोकांक त्याचो फायदो प्राप्त जातलो. आनी त्याच्या उपरांत कितें जातलें आमी चिंतूं शकना. भागवतमान सांगलें लोक आपल्या स्वताच्या भुरग्याक मारून खातले. विश्वास दिसना अजून मेरेन सरिया ताका बेबी फिटस मेळटा मार्केटान विकते मेळटा. चायना बीन अशे वयशी मनशांचे भुरगे लोक खातात थंयसर. आमी विश्वास करूं शकना, खातात लोक. तर हांव अशें लोक अशे आहा कितें सोरोप तर खाता म्हणजे मनीस आपल्या भुरग्याक खातले. आनी लोक इतले आसतले म्हणजे त्याची आयु फक्त 20 वर्सां आसतली. म्हणजे 20 वर्सां तो जन्माक येतलो, त्याचे स्कूल जातले, लगीन जातले, भुरगीं जातले आनी 20 वर्सां भितर मरण सरी वयतलो. आनी अशें आमी पळयता पयलींचे लोक 100 वयर आयु जगताले, आतांचे लोक 60-70 वर्सां म्हणून मरण पावता. आनी तेंची कच सरी तेंची हायट आसा ती कमी कमी जायत आसा. पयलींचे पयशी लोक हायट आसताले, लांब आसताले. आतां थोडे लोक पळय बारीक बारीक जातात. जशे जशे कलियुग वाडटले तशे ल्हान ल्हान जातले. आनी जेन्ना कल्की अवतार येतलो तर कल्की ते पळोवंक शकता बुटके आसतले बारीक बारीक ल्हान, आनी तांकां कल्की अवतार सगळ्यांक मारून उडयतलो. कित्याक कोण धर्म पालन करतो ना, फक्त थोड्या लोकांक घेवन तो परत सत्ययुगान तांकां घेवन धर्माची जी आसा युगा सायकल ती परत स्टार्ट करतलो. तर हे सरी आमकां कृष्ण आसा ते कळपाक खूब गरजेचो. तर ह्याचो उल्लेख सरिया भागवतमान दिल्लेलो आसा. वदंती तत्त्वस्विद तत्त्वम ज्ञानम अद्वयम, हो दुसरो श्लोक. एते चांस कलपुंसा कृष्णस्तु भगवान स्वयं इंद्रियानी व्याकुलम लोकम मृदयंते युगे युगे. तर कृष्ण आसा तो पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान आसा. हेचो सगळ्या कडेन विस्तार स्वरुपान सांगलेले आसा. आमी लोकांचे कित्याक आयकपाक जाय, ब्रह्मा स्वता आपले ब्रह्म संहिता म्हणटा, ईश्वर परम कृष्ण, सगळ्यांक व्हडलो परम ईश्वर कोणा कृष्ण म्हणटा. तेणी म्हणून विष्णू म्हणूंक ना तेणी. ते खातीर हो जो कन्फ्युजन आसा विष्णू आनी कृष्ण तो आमकां क्लियर आसपाक जाय की हे तत्व आसा. हे विष्णूचे फुडलो हे तुमकां जस्ट झलक दिता, कित्याक हे इतले डिटेल सांगले सगळे माथ्या वयल्यान 100% वयतले, कित्याक इतली ज्ञान समजपाक इतले सहज ना ते. तर कृष्णाचे 3 त्याचे प्रकाश जे आसा, कृष्ण येता न्हू त्याचे 3 तरेचे कृष्ण अवतरीत जाता, प्रकाश आसा म्हणटा. तर ताका म्हणटा स्वयंरूप, हांव संस्कृतान सांगता पयलीं. दुसरो म्हणटा ते तत् एकात्म रूप, आनी तिसरो आसा आवेश रूप. तर स्वयंरूप म्हणजे कृष्ण स्वता आपूण जेन्ना अवतरीत जाता ते स्वयंरूप आसा. ते स्वयंरूपान सरिया तितून स्वयंरूप आसा जेन्ना कृष्ण येता आनी ताका स्वयं प्रकाश आसा तेन्ना स्वयं प्रकाशीत जाता. आनी तें सांगला न्हू, हे जेन्ना मेरेन आमी 10 फावटी तरी वाचिना ते मेरेन आमच्या तकलेन वयचें ना. एकदां वाचून ते कांय कळपाचें ना कसं. इवन हांवें तुमकां आतां सांगलें सरिया ते सगळे बाउन्सर वचपाचें आसा. आनी कृष्णाचे कशें प्रभाव विलास आसता आनी वैभव, म्हणजे प्रभावाचें उदाहरण दिवं शकता. तर सबरी मुनी जाल्यार थोडे साधू आसता न्हू ते आपल्याक विस्तार करूं शकता. तर अशें म्हणटा जे व्हडले योगी आसता न्हू आपल्याक 9 भागांनी विस्तार करूं शकता. जशें सबरी मुनी आशिल्लो तेणी 50 तेणी खूब केले. इवन आनी एकटो मुनी आशिल्लो तेणी 9 भागांनी विस्तार केल्लेले. तर ते आपल्याक विस्तार करूं शकता. म्हटल्यार कितें जाता, जर मुनी जाल्यार योगी जेन्ना विस्तार करता न्हू जाल्यार एक भाग त्याचो हात वयर करता, तर बाकीचे 8 जाण आसता ते हात वयर करतले. तेणी एका हातीन जशें म्हणजे कॉमन तेंचे हातले जे तेंची क्रिया आसता न्हू, हात वयर केलो सगळे हात वयर करतले. तो एकट्यान नाचपाक लागलो सगळे नाचतले. म्हणजे ते बाकीचे 8 जाण आहा ते दुसरे हे करूं शकना. म्हणजे कृष्ण जेन्ना विस्तार जाता, कृष्ण जेन्ना आपूण विस्तार करता, कृष्ण हांगासर जर जेयता थंय दुसरे कडेन न्हिदो शकता. तिसरे कडेन जशें नारद मुनी द्वारकेक येता तो पळयता कृष्ण हांगासर ल्हान भुरग्यां कडेन खेळटा आपल्या. दुसरे कडेन पळयता आपल्या बायले कडेन तो उलयता थंयसर. तिसरे कडेन पळयता तो यज्ञ करता. म्हणजे त्याचे विस्तार स्वरूप आहा ते प्रत्येक इंडिव्हिज्युअल कार्य करूं शकता, दुसरे कार्य करूं शकता. म्हणजे सादारण योगी आहा तसं करूं शकना. सादारण योगीचो एक हात वयर येता, सगळ्यांचे एक हात वयता. एक योगी कितें जालें पठान जालें घास मारलो सगळ्यांचे घास मारतलो. तर तशी योगी कडेन इतली शक्ती आसना. तर ते शक्तीक म्हणटा प्रभाव म्हणटा. प्रभाव म्हणजे कृष्ण विस्तार करता म्हणल्यार प्रत्येक त्याच्या विस्ताराक ती शक्ती आसता की आपूण इंडिव्हिज्युअल कार्य करूं शकता. आणि दुसरो आसा वैभव. वैभव म्हणजे कृष्णाची विभूती आसा. कृष्णा कडल्यान पयले जे विस्तार जो येता ताका बलराम म्हणटा. आनी बलरामा कडल्यान कशें वासुदेव, संकर्षण, प्रद्युम्न, अनिरुद्ध येता, मागीर महाविष्णू येता. तर हे विस्तार स्वरूप आहा ते वैभव विलासा भितर येता. तेचे फूल डिटेल दिल्लेले आसा कोण कसो येता.
आनी जशें हांवें सांगलां आमकां विष्णू म्हणजे कोणूय आमी कोणाकूय कितेंय नांवां घेता, पूण विष्णूच्या खंयच्या 4 हात आसता, खंयच्या हातीन शंख चक्र पद्म गदा आसा, ते हातीन खंय खंय धरला तेचे वरसून ताका नांवां आसा. जर तेणी वयर शंख धरला काय वयर गदा धरल्या काय गदा चडशी सकयल धरता, शंख पद्म वयर आसता केन्ना केन्ना, तर त्या प्रत्येक हांकां तांकां नांवां दिल्लीं आसा. तशें व्हडली विभुतीची फूल डिटेल ताका शिकयता. जर कोणाक खरें हेका शिकपा खातीर हें वर्सांची वर्सां वयतलीं, कोणाक हें सारकें शिकपाक जाय, एकूच चॅप्टर हांव म्हणटा 20वा चॅप्टर कोण शिकपाक सोदता, आमच्या असली कमी बुद्धीच्या लोकांक ती वर्सांच्या वर्सां 5-6 वर्सां तरी घालची पडटी कळपा खातीर कितें सांगता ते सगळें ज्ञान चैतन्य महाप्रभून सनातन गोस्वामी दिला. कित्याक जर आमकां ज्ञान ना, सारकें ज्ञान ना जाल्यार भक्ती आमी सारकी करूं शकना. पूण ज्ञान आमचें सारकें आसा जाल्यार भक्ती सहज जाता. आमी जशें हांवें सांगलां रॉंग इन्फॉर्मेशन सरी मार्केटान सरी आसली जाल्यार बाजारान आसा, आमी तेतून भ्रमीत जावचे ना, बिविल्डर जावचे ना. आमी सारकें कितें हातींत घेतले. लोक कितले कितेंय म्हणून लोक केन्ना केन्ना व्हडली व्हडली नांवां घेतात. ती हांव नांवां घेयनात म्हटल्यार व्हडले आचार्य जे फाटल्या काळार येयले तेंच्या नांवारसून सरी रॉंग प्रचार केल्लो आसा. त्या खातीर आमकां सारकें सूक्ष्म रावपाक जाय, म्हणजे सारकें तीव्र आसपाक जाय, बुद्धी आमी उक्ती ठेवूंक जाय. आनी निमाणो एक हांव बारीकसो पॉयंट सांगून हांव हांगा रावतां. खास करून हो भक्ती मार्गान खूब गरजेचो आसा. आमी गुरू साधू आनी शास्त्र आहा हे त्रिकोण आमकां सदांच याद धरपाक जाय. गुरू म्हणजे आतां साक्षात आमी जे जिवंत गुरू जे आमकां पळोवंक शकता, आमी तांकां सद्या आसा, भूतळाचेर आसा, ते ऑलरेडी उपदेश करता ते गुरू. साधू म्हणजे जे पयलीं गुरू येवन गेल्लेले आसा, जे पयलींचे गुरू सनातन गोस्वामी आहा, रूप गोस्वामी आहा, पयलींचे जे गुरू आसा, आचार्य आसा येवन गेला, मध्वाचार्य, रामानुचार्य, गुरू साधू जाले आनी शास्त्र. तर तिगांचे त्रिकोण आहा न्हू, आमी सदांच पळोवंक जाय म्हणटा. गुरू कितें म्हणटा, साधुवांनी कितें म्हणून गेल्या आनी शास्त्र कितें म्हणटा. जर तिगूय एक सांगिना न्हू आमी तें मानपाक जायना. तिगांचे जे सांगप आसा एक आसपाक जाय. शास्त्र एक सांगता तेच गुरूनी सांगपाक जाय, आनी गुरू सांगला ते पयलींचे आचार्य म्हणजे साधू. तिगांचे जेन्ना मिलाप जाता तेन्ना आमी तें ज्ञान आमचे कडेन आहा तें सारकें आहा म्हणून मानूं शकता. भगवद्गीतान सरी जेन्ना कृष्णा म्हणटा की आपूण देव म्हणटा, कृष्णाक अर्जून मानता तूं देव म्हणून अर्जून म्हणिना की आपूण बेश्टोच मानता. अर्जून साधूंची नांवां घेता. असित, देवल, नारद मुनी सांगता म्हणटा, असिल मुनी सांगता म्हणटा, देवल ऋषी सांगता. तर तो सरी त्रिकोणाचें पालन करता. म्हणजे शास्त्रांत तर आहात, साधूंनी मानला, आनी आतांचे जे वर्तमान गुरू आसले ते सरी मानताले. जशें थोड्या लोकांक वेद व्यासांक जेन्ना आशिल्लो कृष्ण, तांकां खबर आसलें कृष्ण देव म्हणून. भीष्म पितामहांक खबर आसलें, खुबशे जे आसले न्हू त्या टायमार तांकां खबर आशिल्लें. पराशर भट्ट उपमा दिता, तरेचे गुण जे आसा कृष्णा कडेन तेचे बद्दल उल्लेख करता. ताका खबर आसलें भगवान कोण तो, सगळ्यांक खबर आसलें थोड्यांक. म्हटल्यार बाकीचे जे लोक जशे दुर्योधन आसले आनी कौरव आशिल्ले तांकां खबर आसून सरी ते मानूंक सोदिनासले. तशे लोक आमकां आतां सरी मेळटले, कौरव मेळटले, जे आपली भ्रमीत धारणा घेवन भगवद्गीता आनी भागवताचेर टिका करपाचो प्रयत्न करतले. हांव सरी हांगासर आमी उलयता, फाटल्या खेपी सरी एकटो दादल्यान म्हाका एक सांगलेलें, आपली खंयची मनगडन धारणा घेता आनी ताका म्हणटा खंयचो अस्तित्व नासलेले फिलॉसॉफी घेवन येता आनी सांगता. ते कांय अस्तित्वान आसना. भगवद्गीता आहा ती सारकी साफ उलयल्ली आसा, भगवद्गीतान साफ नॉलेज दिल्ली आहा. त्या खातीर आमकां कितें नॉलेज आहा ती भगवद्गीतान सारकी खबर आसपाक जाय. तर हांव हांगासर रावतां.